एडविन डिकोस्टा गीत गायतलो ताच्या उगडासाक गीताचें नांव बोबोर. ताडयांनी येवकार दियात एडविन डिकोस्टा जो जायतीं गितां रोसता आनी गायता. थँक्यू अपुल भाई. मोठे बोबर काय बरे पोले ताचे मोरोगर रातचे सपना येऊन कुत्ता म्हाका सोबर कोणा पण पयसो रावता ती सांगोना खबर. ओय रातची सपना दोड दोल्ले ताका हे म्हजे बेज घेवंक लागले पाका पाका. दिसल्या आनी कांय सायबानाका लावून कुयदार मोरले म्हाजो लेवता म्हाका. जोच्यानी खावचे जागो जातो म्हाका सोडून कशे धांवचे मारून हाडटो असलो जाल्यार खंयचे खावचे पूण ताचे हांव नांवूय नको कशें कशें जावचे. वयरानीक सपनान जीव कशें पडलो ताचो सोयरी घेवन आमगेर पावोन सरलो. पाडवले बसून मुळो बाबू आपण चल्लो जावं जाल्यार पायकूय चोरे वाट्यार करता सरलो. नावें चल्ला शेताक फोडले उठोन पयले पायचे आरशाचे कपडे फोडले पायन कावकान सोडून मांचेर बरे सोडले मांचो तो मारून मांचे कुत्याचे केस तोडले. तिजो गोटा ती पळोवन न्हीद म्हाका पडली वगलेची माय आमगेर सोयरीक येवन बोडली. तिच्या दोंग्यांक दोगून फेरेंक करून ओडली जावं जाल्यार न्हंयेक मोरे कांबळ विकून सोडली जावं जावन पयल्यार मोरे कांबळ पिंजून सोडली. देव बरें करूं. गात्रां रचून गायली पूण आयज तूं गायतना म्हाका अशें दिसलें मिंगल रॉड तुज्या आंगात येयला. कित्याक जाणें जुनियर रॉड हे कांतार जायते फाटी आपल्या बापायचो एक कांतार म्हणटालो आनी बरी एक्शनान सारके चेपे बाग घालून म्हज्या सांगाताक जायतें काम केलें ताणी. ताजो म्हाका उगडास येयलो. तर तुका आयज कशें दिसलें? आपलो बाय म्हज्या जिवितान हांवें दुसऱ्याचे आयज पयलीच फावट कांतार गायला. होय. आनी तें जाल्यार मिंगल रॉडाचेर. आनी मिंगल रॉड जावन आसा म्हजो गुरू. हांवें कंपोजींग ताका पळोवनूच सुरू केलें ताची पद्दत कशी आसता आनी ताका लागून आयज हांव कांतार म्हणटना पासून म्हज्या आंगान भितर मिंगल रॉड येता. पूण दिसलें म्हाका तशें म्हाका दिसता एक ल्हानशी एक्सरसायज कित्याक खरेंच बरे भशेन गायलें तुवें. थँक्यू. देव बरें करूं तुमकां. देव बरें करूं. तुमी तुमचीच भलायकी वाडयतात आनी म्हज्या तोंडार अमृतकस खुशालकायेचो आंसू हाडटा. देव बरें करूं. थँक्यू. तर आमंत्रण कोत्ता नेवीस कसली चूक.
वेळेर पासून आमच्या पोयांत सुरगा माळाचो खरो पूत गोंयचो गोंयच्या मोगाचो गोंयतूच आपले मायक महाराष्ट्रांत विकपाचो MGP म्हणजे हात महाराष्ट्राचो काँग्रेस आयकोता गोंयकारांक मुणकार दिल्लीचो मोराक पासून कबूल लोक गोंयचो मायक कितेंच विकूंक ना दिवंक गोवा आमचे न्हय गांव गाडयाचो महाराष्ट्रांत आसा तो पूत शेजारणीचो न्हय काशा पूत तुज्या गांवचो उगडास कोर भावा मायच्या दुदाचो देखून कोंकणी उलय कोंकणी अरे कोंकणी बरोय कोंकणी कोंकणी भाशेन सरकार चलय गोवा स्टेट कोर कोंकणी कोंकणी उलय कोंकणी अरे कोंकणी बरोय कोंकणी कोंकणी भाशेन सरकार चलय गोवा स्टेट कोर कोंकणी कोंकणी उलय कोंकणी कोंकणी बरोय कोंकणी कोंकणी भाशेन सरकार चलय गोवा स्टेट कोर कोंकणी कोंकणी उलोय कोंकणी
बरेच हे दोन आमचे पोचुरीत कोडे आनी फुलां सावतली तर बाय हो तुमचो बरो वार देवान स्वादीक ताळो दिला फुडें वतली काय ना वय वतली आनी तुमकां पळोवन हांगासर जे भुरगे आसात तेवूय उर्बेगून जाले आनी ते म्हणटा आपल्याकूय चान्स पडोंक जाय एक सांगचें तुका एज अ टीचर हांव आख्खो संवसार भोंवंक ना पूण तियात्रीस्ट म्हणून हांव आख्खो संवसार आमच्या आख्खो गाल्फ तशें आख्खें गोंयांत तशेंच युकेच्या लंडन शारांत हांवें जायते तियात्र केले तियात्रिसांक इतलो मान आनी रेस्पेक्ट आसा आनी इतली फेम आनी नेम आसा तर सोजमता हो पालक तुमी वयर काडून दवरतले म्हणून देव बरें करूं आनीक आमच्या आयच्या मुखेल सोयऱ्यान आपल्याचो एक ल्हानसो रिक्वेस्ट केला आनी ताका ना म्हणून आमकां बरें दिसना तर उल्हास भुंया ताज्या पूत सिद्धार्थ ताणें परत एकूच सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडयता आनी ह्या सांकळेच्या गांवांत तुमकां येवकार दिता आमचे मदीं आसात गोंयचे मुखेलमंत्री जे तियात्रा खातीर जायतो तांकां चिंता आसा आनी तियात्रा खातीर ताका भरपूर म्हायती आसा आनी तो आमचे लागीं विचारता कसो तियात्र आनीकूय फुडें व्हरपाक जाय अशी आमची चर्चा जाता तसो तियात्राक ताका इंटरनॅशनली व्हरपाचो तो प्रयत्न चालू आसा असो आमचो मुखेलमंत्री जो गोंयचे खातीर दीस आनी रात चिंतून कितें करप आनी कशें फुडें वचप आनी तियात्र वो आमची कोंकणी भास कशी मुखार व्हरप हाचेर ताचो चड भार आसता तो म्हटल्यार आमचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर तेच परी आमचे मदीं आसा आमच्या रवींद्र भवनाचो वायस चेअरपर्सन बाब दत्ताराम चिमुलकर तेच परी आमचो कोंकणी अकादमीचो मेंबर आग्नेल सर तेच परी आमचो म्हजो सांगाती वायस प्रेसिडेंट मार्कोस गोन्साल्वीस आमचो मेंबर सेक्रेटरी तियात्रा अकादमीचो बाब सुरेश दिवकार ह्या प्रोग्रामाचो कोऑर्डिनेटर आनी इन्चार्ज बाब नॉर्मन आनी काशा हांगासर आयला आमच्या ह्या 5 माळगोडे तियात्रीस्ट जे ह्या कोंकणी माचयेर ताणें जायती इतिहास घडली आनी तांचेच पावलांनी आयज तियात्र माची फुडें वचत आसा आनी तांचेच जे ताणें करून दवरलें तांची कांतारां तांच्यो पार्ट्यो तांच्यो कॉमेडी तांचें म्युजीक पळोवन आतां ही न्यू जनरेशन आतांचें जनरेशन तांकां पळोवन तांच्यो कांतारां वो कॉमेडी पळोवन आतां आपुणूय तशीच फुडें वचपाचे जायतीं भुरगीं प्रयत्न करतात ते म्हटल्यार आमचे स्वर्गेस मासोलीन वालेस दे मिनेजीस हाची धूव हांगासर आसा ताका मोठ्यान तुमी ताळयो मारूंक जाय कारण आमकां एक व्हड भाग जो आमचो एक फामाद असो तियात्रीस्ट जावन गेलो तो फ्रीडम फायटरूय आसलो ताची धूव आमचे मदीं आसा म्हणटच आमकां एक व्हड भाग आयज आमी 5 माळगोडे तियात्रिस्टांची हांगासर बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन करतात 100 वर्सां ते म्हटल्यार फामाद कातोरीस मिंगेल रॉड तेच परी आंतोनियो मोराईस तेच परी रमाकांत बाबूसो कामुती ताका तियात्र माचेर कामत आसल्लो म्हणून वळखताले तेच परी विन्सेंट कोसेसांवास ताका कोंकणी माचेर विन्सेंट दे सालिगांव म्हणून वळखताले आनी मासोलीन वेलीस दे मिनेजीस ह्या 5 कलाकारांचे सोंपन गेल्ले सुर्गेस्त तांची आमी आयज ही बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेशन करता 100 इयर्स तांकां सोंपल्यात 100 इयर्स तांकां भरतात सो ह्या सुवाळ्याक तुमी सगळ्या हाजीर रावले आनी हांव चड करून आमच्या मुखेलमंत्र्याक येवकार दिता आनी आमी ताच्या मार्गदर्शनाक रावतात कारण आमकां तियात्र अकादमीक तो सदांच आदार करता हे फावटी तुमी पळयलां आसतले फर्स्ट टायम इन तियात्र हिस्ट्री अशें म्हज्यानी म्हणूंक जाता की तियात्राचे डायरेक्टर जमनी वयले खेळ जे कार्नवालाक काडटात ते सगळे डायरेक्टर आमी तियात्र अकादमी सरकाराचे मफ्तीन तांचे खेळ आख्खे गोंयभर केले आनी तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन पयलेच फावट सरकाराचे अभिनंदन केले डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचे अभिनंदन केले आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर हाचे अभिनंदन केले कारण ही एक इतिहासीक
पावल तियात्र अकादमीन घेतलेले ताका भरपूर सावकार मेवलो आणि त्या प्रोग्रामाक आल्डोनचो आमदार मोयरा रावोन जोमनीर बसून म्हणजे लोकांमध्ये बसून ताणे 12 पासून खेळ पळयले. एडव्होकेट कालूस फारियाल मडगांवां दिगंबर कामतान रातचे 1 पासून 3 जाग्याचेर बसून पार्ट्यो पळयल्यो. तेच परी मॉविन गुदिनो सरान दाबोली बसून रातची 11 पासून पार्ट्यो पळयल्यो. क्रूज सिल्वा वेन्झी विएगस हाणे रातची 12 वरां पासून आमचे बरोबर बसून पार्ट्यो पळयल्यो. आणि अशेच दायजी सरकार हाणें बसून पळयल्यो. अशें जावकले MLE फर्स्ट टाइम कार्निवालाचे पार्ट्यो आमचे बरोबर बसून ताणें पळयल्यो. आणि अशें जायते सुदारप ह्या जमनी वयल्या खेळांत पयलेच फावट घडोवन आयले. आनीक हे एक तियात्र माचयेर बरें घडणी घडली आणि तियात्र डायरेक्टरांनी सरकाराची तुस्त केली आणि वाखाणले. प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन हे एक हिस्ट्रीक पयलेच फावट जशें हांवें तुमकां सांगलां तशें तियात्री सदांच टिका करतात पूण बरें फर्स्ट टाइम हे फावटी प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सरकाराची चीफ मिनिस्टराची ताणें वाखाणी केली. आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टराची वाखाणी केली. ही एक इतिहासीक घडणी जावन गेली. सो हांव चड वेळ घेना. हांव आमचे चीफ मिनिस्टराक हांगासर येवकार करता आनी सगळे आर्टिस्ट बँड स्टेज हांकां येवकार करता आनी तुमकां माय मोगाचो येवकार दिवन म्हजे हांगा 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. तियात्र अकादमी गोंय आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोड पावलान आमी हांगासर तियात्र घडोवन हाडटा. हे कॉमोमरेट करता बर्थ एनिवर्सरी ऑफ द तियात्र आर्टिस्ट. हे मॅन्युअल रॉड्रिगीस, आंतोनियो मोरेसीस, रमाकांत कामती आसलो, विन्सेंट वाज आनी मिकोलोनी वेलिस ह्या 5 जाणांच्या बर्थ एनिवर्सरीच्या निमित्तान आमी हे तियात्र आज हांगासर खेळयता. खूब खोस भोगता. आयच्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं रवींद्र भवनचे उपाध्यक्ष आमचे दत्ताराम चिमुलकर, त्याच बरोबर बाप्पा एंथोनी तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष आनी माचयेर आशिल्ले बाकीचे तियात्र अकादमीचे सगळे सदस्य समोर आशिल्ले म्हणजे मोगाळ भावानो आनी भयणानो. तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या सांखळींतल्या रवींद्र भवनांत तियात्र खूब कमी जाता. वर्सांतल्यान एखादें दुसरें तियात्र हांगा जाता. बट आयज तियात्र अकादमीन हें तियात्र आज हांगासर आयलां. म्हाका दिसता ताकाय बी बरो प्रतिसाद तांचो लाभतलो हाजी हांव अपेक्षा बाळगितां. आनी मुद्दामून नमूद करता की तियात्र अकादमीन वा पेंतोनी आमचो तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष जाल्या उपरांत तांकांय सरकार तियात्रा खातीर कितें कितें करता हें तेंच्या लक्षांत आयलें. आनी पयलेच फावटी तियात्र करपी सगळे डायरेक्टर्स हांच्यांनी एकाच माचयेचेर येवन सरकाराकूय धन्यवाद दिलो, म्हाकाय धन्यवाद दिलो वैयक्तीक. त्या बद्दल हांव ताका सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. पण हांव म्हज्या मोगाळ आयकुप्यांक कळपा खातीर सांगता हांव तियात्र ह्या अशा पद्दतीची कला आसा की ती फक्त गोंय न्ही, भारत देश न्ही, तर पुराय ग्लोबली जवळपास 10 ते 12 कंट्रीनी कोंकणींतल्यान तियात्र करता. हांव इंग्लिशींतल्यान तियात्राचें उलयना, पण कोंकणींतल्यान तियात्र करता. आनी हे कोंकणी तियात्र पळोवपा खातीर थंयसर आसले गोंयकार येता ते येताच, पण आमच्या देशांतले उरलेले लोक येता आनी फॉरेनरूय येवन तेंचे हे तियात्र पळयता. हे खूब वाखवण्याजोगी आसा. फाटल्या एका गेट टुगेदराच्या निमित्तान म्हाका अशे तियात्र कलाकार मेळ्ळे की जे गेले कंटिन्युअसली म्हणजे 40 वर्सां 50 वर्सां तियात्र आर्टिस्ट आसात. तांच्यांनी जवळपास 20 कंट्री तियात्र घेवन ते फिरून आयल्या. 20 कंट्रीनी वचून तांच्यांनी तियात्र केल्या. अशाय पद्दतीचे तियात्र मेल एंड फिमेल आर्टिस्ट ताका आमी म्हणटात ते आर्टिस्ट म्हाका मेळ्ळे. हांव मना पासून ह्या सगळ्या तियात्र आर्टिस्टांचे खूब मना पासून अभिनंदन करता 2 गजाली खातीर. एक, तांच्यांनी कोंकणी भास ही पुराय ग्लोबल लेवलाचेर पावयली आनी येदें व्हडलें काम ह्या तियात्र आर्टिस्ट करता त्या खातीर मना पासून तांचें खूब खूब अभिनंदन. कारण ग्लोबली कोंकणींतल्यान तियात्र करप आनी ते थंयतल्या लोकांनी आपूण पळोवप हें खूब म्हत्वाचें आसा. दुसरी गजाल, तियात्राच्या माध्यमांतल्यान बरेचशे विशय आमी म्हणटा की जेका जशें नाटक तशेंच तियात्र आसा जेंकां अवेरनेस लोकां मदीं हाडपाचें काम हे सदोदीत तियात्र आर्टिस्टांनी केलां. हांव विशेश करून म्हणजे भितर आशिल्ले
फिमेल कॅरेक्टर्स हेतर खूब बऱ्या पद्धतीचे वेगवेगळे रोल सदोतीत परफॉर्म करीत आयिल्ले आसा. आमी जेका म्हणटा की वुमन एम्पावरमेंट जे आमी म्हणटा, आमी पळयता आसत जाल्यार नाटक जेन्ना गोंयांत आनी देशांत जेन्ना नाटक सुरू जालें तेन्ना नाटकांतलो वुमन पार्ट सुद्दां मेल करताले. म्हणल्यार तियात्र हे अशा पद्धतीचे आसा, सुरवात जायत ते पासून तेजो वुमन कॅरेक्टर वो वुमनूच रोल प्ले करता. दॅट इज वन ऑफ द म्हणजे तेंच्या कडल्यान स्पिरीट घेण्यासारखी आसा. खऱ्या अर्थात म्हणजे आमी महिलेचो सन्मान करपाचें काम हे तियात्रांत सदोदीत केलां आनी अशाच पद्दतीन तांच्यांनी तियात्र अकादमीन हांवें तर तांकां सांगलां की ग्लोबली गेल्ले सगळे आर्टिस्ट हांच्यांनी ही तियात्र तांच्यांनी आपलो बुकूय रेडी करचो जी ग्लोबली तियात्र पावल्या. आनी अशा पद्दतीन ग्लोबली जेंची तियात्रीस जे सगळ्या जाणांनी 20-22 कंट्रीनी जेंच्यांनी कोंकणी भाशे खातीर तियात्र कंप्लीट केलां तांकां तेंच्यांनी वेगवेगळ्या पुरस्कारा खातीरय नॉमिनेट करचे. आमी राज्य भाशा संचालनालयाच्या वतीन वेगवेगळे पुरस्कार सदोदीत दीत आसता. डेफिनेटली आमी तेंच्या खातीर वेगवेगळे अवॉर्डूय बी कन्सिडर करपाक शकता. म्हणून हांव आमच्या बाप एन्थोनीन हेच्या खातीर त्यांनी वेगवेगळे काम हे फुडें व्हरचें. हांव सातत्यान तियात्र हो जसो कॅथलिकाच्या मदीं आवडटो आसा तसो तो हिंदूय लोक खूब मोठ्या प्रमाणात तियात्र पळयता आनी तियात्र पळयतात न्ही तर वांटेकारूय जातात, स्वता तियात्रांत वांटोय घेतात. हे खूब म्हत्वाचें आसा. म्हणून तर आयज पर्यंत गोंयांत जशें आमी म्हणटा की हिंदू कॅथलीक मुस्लीम केन्नाच कोणी दुजाभाव करूंक ना. सातत्यात युनिफॉर्म सिवील कोड फॉलो करपी पयली स्टेट आसा. म्हणून आमचो एकचार हो सदोदीत मेळोवन दवरपा खातीर हो एकचार असोच दवरपा खातीर तियात्रय बी व्हडलो रोल प्ले करता. आयच्या तियात्राक हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. तियात्रांतल्या सगळ्या आर्टिस्टांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता इन एडवान्स. आनी तियात्र अकादमीन अशाच पद्दतीचो इनिशिएटिव्ह घेवन गोंयांत वेगवेगळी बरी तियात्रां तांच्यांनी परफॉर्म करची म्हणून हांव परत एकदां तियात्र अकादमीचे सगळे आमचे बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स हांकांय कॉंग्रेच्युलेट करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. प्रितीच्या इश्टानो, मानादीक मुखेलमंत्र्याक आनीकूय कांय कार्यावळी आसात. आमी कांय खिणां भितर हे अधिकृत कार्यावळी सोंपयतात. जशे तियात्रीस हो तियात्र अकादमी मालगोड्या तियात्रीस वडील तियात्रिस्टांचे मार्गदर्शना खाला तियात्र मळार वावर करतात. तशेंच तियात्र अकादमी तियात्रा विशींच्यो साबार येवजण्यो आसात त्यो मुखार व्हरपा खातीर मानादीक मुखेलमंत्री सारके वडील आमचे बरोबर आसात. तांचेच मार्गदर्शना खाला आमी फुडली वाटचाल चलपाक सोदतात. आनी आयज जो आमकां तेंको फावो जाला तेंका वरवीं आमी हें सिद्ध करपाक सोदतात की आमचे बरोबर सरकार आसा, तियात्रा खातीर सरकार आसा. माननीय मुखेलमंत्र्याक आमी काळजांतल्यान दिनवासतात, कोलायतल्यान देव बरें करूं म्हणटात.